धर्मदूतांच्या काळार लोक ल्हान ल्हान समुदायांनी एकठांय येवन मागण्यांत भावपणाच्या एकचारांत आनी हुंड्याच्या मोडणेंत वांटो घेवन एकवटान जियेतालो। जेजू आयच्या काळार पवित्र सभेचो एकचार घोट सांबाळूंक ल्हान क्रिस्ती समुदाय एक व्हड उपाय। तशेंच गवळीक फिरगत सभा हो एकवट बांदून हाडपाचे वारान तुवेंनूच दिल्लें एक वजनादीक हात्यार। तर एक गवळीक फिरगत सभेन आनी ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी हाताक हात दिवंक आख्खी फिरगत एक अखंड मोगा एकवटाची सभा करूंक आनी सगल्यांनी मोगाच्या संबंधान एकठांय एक भावार्थाचो मोगाचो आनी नवसोडणेचो समुदाय बांदून हाडून ही तुजी कुर्साची वाट आमकां स्फूर्ती आनी बळ दिवंक। कसो दवरून जिवेशी मारचो हाचे वयर मांडणी काडटाले। दीस उजवाडचे आदी मुखेल यादनिकांनी आनी पोरचेच्या जाणट्यांनी जेजूक पिलाताशी व्हेलो। तर हो तो मनीस सगलो तुजे रात गोवायक्यो दिल्ल्यो आसात, ताचेर तूं कितें जबाब दिवंक सोदताय? तूं वोगीच कित्याक आसाय? हो लोक तुजेर कितले गुन्यांव घालतात आनी तूं कांयच उलयनाय? तूं जुदेवाचो राजा? दोनच म्हणटाय। म्हाका ताजो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना। ताणें तर गालिलेच्या लोकांक सगळ्यांक उचांबळ केल्यात आनी तो आपूण बादशाह जावंक सोदता। तुवें ताका सोडून दीत जाल्यार आमी समजतले तूं सेसाऱ्याच्या आड आसा म्हणून। पोरबे सुमयार खंयच्या एका कोयद्याक लोक मागीर ताका सुटका दिवपाची चाल आसा। तर पळयात, एके वाटेन बाराबास आनी दुसरे वाटेन जुदेवांचो राजा। हांचे भितरल्या कोणाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तर क्रिस म्हणटा ते जेजूक हांवें कितें करचें? तो ताका खुर्सार मार। ताचो हांव गुन्यांवकारी न्हय, ही जबाबदारी तुमची। ताचे रोगत आमचेर आनी आमच्या भुरग्या बाळांचेर पडूं दी। बाराबासाक सोडात। आनी पिलातान बाराबासाक सोडलो आनी जेजूक जेरबोंड मारूंक कुर्सार किडावंक शिपायाच्या आदीन केलो।
रिमांड घालून ताका धरून पिलाताच्या हातान घातलो आनी पिलातान लोकांच्या सांगण्या प्रमाणे जेजू कुर्सार मारून सैनिकाचे स्वाधीन केलो. आयच्या समाजात अशेंच घडटा. मनीस धवे आसा तें कांयच न्हय करून काळें करता आनी गुन्यांव नासतना निरपराधांचेर फरमोण मारता. मागणे मोगाला जेजू चडशा फिरगोजांनी ल्हान क्रिस्ती समुदाय आसात. थंय भावा भयणी एकठांय जावन देवाचे उतर वाचतात, नियाळटात आनी ते जिवितांत जिवूंक वावुरतात. थंय देवाचो अणभव मेळटा आनी समुदाय मन आकारून येता. साबार फावटी म्हजो हात ताका दिवचे सुवातेर हांव जमातीकूच वचूंक ना. परतेंच जाल्यार जमातीक वेतात ती कांय वावर ना देखून वेतात आनी थंय वचून लोकांच्यो गजाली करतात अशें म्हणून तांचेर बेस्तेंच फर्मान मारलां. म्हजी चूक आयज हांव वळखून घेतां. सौम्या, दूख म्हाका दिसता सौम्या सगळ्या म्हज्या पातकाची तुज्यो बोलता तुजे करपे हे दीस चूक करची ना म्हूण. आमची बापा सुडगीच्या तुजें नांव आनी आमकां